कशें आहात म्हण सांगना, खंय आसा तुमी? हांवें म्हणलें सीओडीपीन. सीओडीपी म्हणल्या तक्षण म्हणालो, तुमच्या लागीं मस्त पयशे आहात म्हणालो. ताचे एक 8 म्हयन्या पयलीं आमी कॉल पर केले एप्लिकेशन आनी 50 पंच्यांनी आमचे ते सोड चिंतले. सीओडीपी थोडो बारी नावाडती, थोडो तणतो बुके खातीर दिसपडतो ग्रास दिला आरंभात तणतो गोत्ता आसले. आतां गरबांचे म्हळ्यार सगळो आयवाज आमकां दिवंक जायना. करेक्ट. ना तर पाद्रा पाणी एकल्यान दिवंक जायना. चारिटी इसार नेमचे आसा पळय ते सगळ्या तिशीन चिकमंगळूर, इशीन हासन, इशीन शिवमोग्गा, थोड सुमार जाणां सांगचे आसा सीओडीपी कसो. आमी सारकें तुमकां कशें कळ्ळें सीओडीपी? ते म्हणटात थंय हेल्प करतात म्हणून. ती दुडवा कुमो कशें म्हळ्यार तांणी ती पाटी आमी इसारच्या गितांनी दिल्या मात आमी आमच्या समाजेच्या हेरांक कुमोक जाता. सीओडीपी कोरडा गटल्यान दान येता. आमचे लागीं पयशे आसात वय, आमचे लागीं आतां नात आतां. आनी आतां कितें जालां, हांवें तुका सांगले बरी 577 एप्लिकेशनान आनी की बाकी आसा थोड्यांनी फावंडेशन घालां मात्र, स्टार्ट करूं ना, बट एप्लिकेशन येवन एक वर्स जालें लागीं लागीं. पिडे खातीर तुमी खंयसर म्हणी हेल्प करतात गी? तांच्यात तर गरजेक एक 5-10 हजार रीण काडून सुलाभ न्ही घेवचे. Correct. थोडे बेजार जाता, एमावंट बिल्लां मस्त आसतात, आमी दिवन सायवस कांय पावना.